बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमयाचे येशू ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक बोट तुमचे सोबे आसू प्रितीच्या भावणीन आयज पवित्र सभा पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब समरंभता आमकां जण एक एकल्याक हो आत्मो दिल्लो आसा आनी आत्म्यांत आमकां थिरायल्यात आयज ह्याच पवित्र आत्म्याक जागोवंक दर दिसा आमच्या जिविताच्यो घडयो जिवितांत जेन्ना वयर सकल जाता तेन्ना ह्याच पवित्र आत्म्याचो आदार मागोवंक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमकां उजवाड मागुया. आनी फावो दे परी हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमच्या पातकांची दूख दरुया देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पडली धा देवा आनी तुमकां भावा भयणी म्हजो ज्ञान विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध. ह्या बसत भगवान सदांच सकवारणारी सगळ्या देवदूतांक भोगता आनी तुमकां भावा भयणी म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पुर्वीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आम सासणाच्या जिविताक पावूं. Yeah.
देवाम चासुर पुटविदर बापा आइचा दिशा दोबाजिक सरोम्बा वर्वी प्रदेशानी लोकामोदे विस्तार लोले तुझे पुरचे एक तू पवित्र कोर जाए शेकान शेक प्रितुमेचे पवित्रात्म्याची देणी सुबा पोणान वोद अंजे काम शुभ वत्तो मनाचे पोरकोटनेचे सुरवे तुवे ओच्या पाणी घोडून हाडले तेंस दयालपणी आमच्या काळार पवित्रात्म्यान बोललेल्या बावट्ट्या उदेशी फुडें वर म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुताचे सुक्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याचे एकपणान जियेतानी राजवट चलयता सासनाच्या सासना दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप पन्नासव्या दिसा पोरबे समय ती सोगली एके सुवातेर जोमलोली आसताना ओछीत जोणजोणीत वाऱ्या सारको सोर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो ह्या आवाजान ती सोगली ती आसलोली तें आख्खें गोर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो त्यो फाटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो ती सोगली पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन ती पोरक्यो बासो उलोवंक लागली मळबा खाला आसलोल्या दोर एका राष्ट्राची भोक्तिमंत मनशां जेरुसाल्याक वस्तेक आसली हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जोण एकल्याची भास ती उलयतात तें आयकून सगळोच घुस्पल्लो तोटाकून आनी अजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो ही उलयतात ती सोगली गालेलीकारानूय आमचे मोदल्या जोण एकल्याची देशी भाशेन ती उलयतात म्हूण आमी आयकता तें कशें तर पार्थी मेदी आनी एलामेत म्हजो पोटेमेंतलो जुदेंतलो आनी कापासोदियेंतलो लोक पोंटुसांत आनी आजियेंत फिरिजेंत आनी पाफिलियेंत इजिप्तांत आनी सेरिना लागीं आसलोल्या लिबियेच्या प्रांतांत रावपी रोमा तावन आयले बाटनार जुदेव तशेंच नौशीस रेडकारां आनी आरबी आनी सोमेस्त देवाचीं श्रेश्ठ कर्तृत्वां तीं आमच्या खाशा भाशेन पोरगोट्टात म्हूण आयकता देवाचें उतोरें आमचो जबाब हे पोरी गावन जातलो सर्वेस्पराची स्तुती कर सर्वेस्परा मोच्या देवा कितलो तूं वर्तो कितली विचित्र तुजी कर्तृत्वां सर्वेस्परा तुज्या रचनाची परतून उपट प्रितूम उपट बोल्ले साबाब तूं तोंड मात दाब ती गाबोरतात
तू प्राण मात काड ती मोरून धुळींत परततात, पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार ती रोचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें करता. साबाब तुज्या सर्वेस्पराक मोहिमा सदाकाल, सर्वेस्पराक आपल्या कर्तृत्वांनी संतोष मेळूं. जसो सर्वेस्पराचो वेळ आसा म्हजो संतोष, तशें ही म्हजी उतरां म्हाका संतोष दिवं. साबाब बागवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भाव भयणांनो, पवित्र आत्म्याच्या बळा विणे जेजू सोमी अशें कोणाचेनूच म्हणूंक जायना. वेगवेगळीं आत्मीक देणी आसात, पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो, पूण एकाच सुम्याच्यो चाकऱ्यो त्यो. वेगवेगळीं कामां, पूण सगळ्या सवें सगळें करता तो देव एकूच. सगळ्यांच्या फायद्या पासत जण एकल्याक एक एके भाशेन आत्मो दिलोलो दिश्टी पडटा. खरेंच जशी कुडेक, पूण तिका जायते सांदे आसात, आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कळ जावनूय एक कूड घडटात, तसो क्रिस्त. खरेंच आमी ज्युदेव आनी ग्रीक, गुलामा आनी स्वाधीन सगळीं एकाच आत्म्या सवें पवित्र स्नान घेवन एक कूड जाल्यांव, आनी आमा समेस्तांक एक आत्मो पिवंक दिला. देवाचें उतर हें उद्गाराक सगळीं उबी रावया. आत्म्या देवन हे बावार्थ्यांची काळजां भर, तुज्या मोगाच्या उज्यान आमची काळजां लासून दी. जेजू ख्रिस्ताचे शुभोत्तमान सोम्या.
जेजू पुनर्जीवन जालो ते सांजे मुणगे सातोळ्याच्या पहिल्या दिसा शीस जमलोले आसलेत आनी थंयची दारां जुदेवांचे भिरांतीन बंद करून दवरलोली. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावलो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी कूस दाखयली. सोम्याक पळोवन शीस खुशाल जालें. नव्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणलें, पवित्र आत्मो घेयात. जांची पादकां तुमी बक्षिशात ती तांकां भोगसतलीं, आनी जांची पादकां तुमी भोगशिनात जाशात ती तांकां भोगसोची नात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भावणीन, आयज आमी पवित्र आत्म्याचे येण्याची परब समारंभता. जाल्यार पवित्र आत्म्याचो वावर सोडवणेच्या इतिहासांत, पवित्र पुस्तकांत आनी आमच्या जिवितांत कसलो काय? खरें म्हळ्यार मनशाची सोडवण, सोडवणीचो इतिहास, पवित्र पुस्तक आनी आमचें जिवीत दोशी करूंक जायनात. ती एकामेकाक गुंतलोली आसात. आनी ह्याच कारणान पवित्र आत्म्याचो वावरूय तसोच, तो सगळो बरोबर वेता. उदीक म्हत्वाचें मनशाचें जिवीत आनी मनशा जिवितांत ताचो वा कितें. एका ल्हान भुरग्याची खबर. हो ल्हान भुरगो, ताका संगीत खूब आवडटालें, 5 वर्सांचो भुरगो. आनी ताचे आवयन एका दिसा ताचे आवडीन ताका एका व्हडल्या कॉन्सर्टाक व्हरूंक थारायलें. थंयसर एक व्हडलो महान संगीतकार, पियानिस्ट व्हडलो, तो थंयसर येवपाचो आसलो. आनी ताका लागून ह्या भुरग्याक घेवन ही आवय कॉन्सर्टाक वता. तांच्या नशिबान फुडल्यान तांकां बसका मेळ्ळी. आनी अशी ही आवय थंयसर बसलेले कडेन जेन्ना प्रोग्रेम सुरू जावचो आसलो, तिची इश्टीन ताचे सांगाता आसली. तिचेशी उलयता उलयता, भासाभास करता करता आवयक कळनासतना हो भुरगो थंयसरलो, उठलो आनी माचयेर वयलो. काळोख आसलो थोडो भोव. थंयसर एक व्हडलो पियेनो माचयेर आसलो. तो पळोवन तो भुरगो खुशाल जाता. ते कदेलीचेर बसता आनी जेन्ना थंयसर तीं बोटां, आपलीं बोटां त्या पियेनोचेर मारूंक वेता तेन्नाच लायटी पेट्टात. माचयेर लायटी आयल्योत, आवाज सगळो बंद जालो. आनी थंयसर हो महान संगीतकार आतां भितर सरपाचो वेळ. आनी असल्या वेळार कितें घडलें काय? जेन्ना ल्हान भुरग्यांक आनी आमकां पासून पियेनो दिलो जाल्यार जायते फावटी आमी कितें वाजयतात? हॅप्पी बर्थडे टू यू, नाजाल्यार ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टार. ह्यो दोन वस्तू जरी तर आमी वाजोवंक जाणा जाणा, आमको पियेनो आमी वाजोवंक जाणा म्हूण आमी समजतात. ह्या भुरग्याकूय घडयेक तशेंच दिसलें काय? हो भुरगो गेलो ह्या पियेनोचेर आनी ताणेन वांग सुरू केलें. इतल्यान हो महान संगीतकार ताचे पाटल्यान आयलो. ताणें उणो घालून ह्या भुरग्याच्या कानान सांगलें, डू नॉट स्टॉप, कंटिन्यू, रावू नाका, थांबू नाका, वाजयत राव. आनी आपले हात ताणेन उजवे वाटेन पियेनोचेर हाय कीज, ट्रेबल कीज थंयसर दवरलो. दावो हात ताणेन लो कीज, बेस कीज थंयसर दवरलो. आनी ताचे बरोबर दोनी वाटांनी हात घालून आपूण ताचे बरोबर वाजोवंक, फिलर्स दिवंक लागलो. आयकूंक कशें दिसलें काय?
संगीत सोंपलें लोकांनी ह्या ल्हान भुरग्याक 5 वर्सांच्या भुरग्याक आनी ह्या महान संगीतकाराक व्हडल्या ताळयो दिल्यो. 3 वर्सां जेजू आपल्या शिसां बरोबर चल्लो भोंवलो तांणी ताका देखलो सांसपिलो. आयकूंक नासलेल्यो वस्तू ती आयकतालींत, पळोवंक नासलेल्यो वस्तू देखूंक नासलेल्यो वस्तू तांकां देखूंक मेळटाल्यो. सोर्गीची शिकवण ती स्वर्गारचें कितें आसा ताचे विशीं शिकवण. आनी हाका लागून जायते फावटी शिकवण लोकांकूच न्हय पूण ताच्या शिसांक लेगून समजून आसली ते घुस्पताले. आनी असल्या वेळार जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान 14वो अवेसवर 16वी ओळ जेजू सांगतलो हांव बापाशी मागतलो आनी तो तुमकां एक शारोती दितलो आनी त्या वेळार तुमकां सगळें समजतलें. मेल्या उपरांत स्वर्गार गेल्या उपरांत आजून पर्यंत 10 दीस शीस भितरूच आसले. न्यायच्या दिसा जेन्ना हो पवित्र आत्मो तांचेर देंवता तांकां सगळें समजता, सगळें उगडापें जाता. आनी असल्या वेळार ती आनीक आनीक भितर रावनात, भायर सरतात, वेतात, आत्मीय भासो उलयतलीं, खुणा अचोरया मिलाग्री करतलीं, पिडेवंतांक बरी करतलीं, तांचो आंकडो वाडत वेतलो हो तांचे मोदेकांत उजो पेटलेलो आमकां दिश्टी पडटा. जेजून भासायल्लो शारोती बापान पाठयलो आनी तांच्या जिवितांत हो प्रण दिश्टी पडलो. बाबडीनो आमी जेन्ना वावर करता खरें म्हळ्यार आमचो वावर ल्हान अस्कोत किरकोळ सादो वावर आमचो. ह्या भुरग्या भाशेन आमी जायते फावटी ल्हान वस्तू ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टार ह्यो वस्तू आमी करतात सादेपणी. पूण जेन्ना पवित्र आत्मो आपले हात दोनूय वाटेंनी आमच्या वावरां सरभोंवतणी घालता तसल्या वेळार बाबडीनो हो वावर उचल्या मोल्लार सोडून वेता. हो वावर व्हरतो जाता, ताचो फोळ अदीक व्हरतो. आनी ह्या वावरा विशीं जेजूचें धादोसपण कितें जायत काय तें जाल्यार भोव व्हरतें. आनी खुशालकायेन बरोवन धादोशी जावन जेजू बापाक दिनवासून म्हणटा बापा ह्यो वस्तू सुपुल्ल्यांक तुवें उक्त्यो केले म्हूण हांव तुका दिनवासतां. ह्या वावरा विशीं जेजूचें धादोसपण कशें जाता काय तें पवित्रात्मो आमच्या जिवितांत आमच्या वावरान हात घालता तेन्ना. तशें जाल्यार खूंय मेळटा काय पवित्र आत्मो खूंय मेळटलो पयस सोदूंक गोंयची गरज ना. ज्या दिसा आमी पवित्र स्नान घेतलां त्या दिसा हो पवित्र आत्मो जण एकल्याक आमकां दिल्लो आसा. थिरावणे संस्कारान तो थिरायिल्लो आसा आनी आमकां पाठयल्यात आमचे भितरूच आसा. तो चायेन समजूया साखर घातलेली आसा पूण ती फिरोवंक ना जाल्यार चाव दुबाविरेत गोड जावची ना. पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा आमी ताका फिरोवंक ना जागोवंक ना जाल्यार फळ आमकां मेळचो ना. हाका लागून दर दिसा मागणें करतना दर दीस सुरू करतना ह्या पवित्र आत्म्याक आमी जागोवंक जाय. आमची पावलां तूं राख, तुका जाय तें आमचे मदें कर, आमच्या जिवितांत कर. तूं जिवितांत घुस्पलाय ताचेशी समजणी आसा. रागान तूं भोत्ताय ताचेशी मोगाचें फळ आसा. सोसणीकाय आसा, जाणवाय आसा, काळजीदारपण आसा, देवभिरांत आसा, देवासांव आसा. हें सगळें ताचे थंय मेळटा. आमी फकत मागूंक जाय. प्रितीच्या बाबडीनो हालींच्या दिसांनी आमी जायते फावटी हें उतर आयकलां आसतलें. जायते फावटी भुरग्यांचे स्टेटस पळयले जाल्यार वो इंस्टाग्रामाचेर आमी स्टोरीज पळयले जाल्यार थंयसर आमकां जायते फावटी स्टेटस दिश्टी पडटात आनी थंयसर उजो उजो आमकां ही स्टिकर थंयसर दिश्टी पडटलो. इतलेंच न्हय, इंडियन सुपर लीग ISL मॅचीस चलताले तेन्ना थंयसर कोणी पावल्यात जाल्यार आमी अणभवलां आसतले FC गोवा खेळटना आमचो लोक बोवाळ मारता उजो म्हणून आनी सगळे लोक आनीक व्हडल्यान बोवाळ मारतले. आनी खरें खंयच्यान काय उजो पेटला काय असो दिसलो. आमच्या जिवितांत क्रिस्ती जिवितांत कसलो उजो येवंक जाय काय
पवित्र आत्म्याचो उजो. आनी जेन्ना हीं देणी हीं फळां आमी आमकां मागतल्यांत, जेजून सांगलां मागात आनी तुमकां मेळटलें, मागात आनी तुमकां मेळटलें. बापा लागीं मागात म्हणटा तो पवित्र आत्मो मागात, आनी तो तुमकां पवित्र आत्मो दिवचो ना, दुबाव रेत जितलोच. जेजून सांगलां बापणीन आयस्तान सोय करुया देवाचो आत्मो आमकां मागोंक. आनी तेन्ना आमचें क्रिस्ती जिवीत शेळमळलेलें न्हय, आळशीपणाचें न्हय, लेजी क्रिस्टियन्स न्हय, लुकवॉर्म क्रिस्टियन्स न्हय, पूण उमेदीन भरलेली क्रिस्तांवां आमी जातल्यो. कित्याक पवित्र आत्म्याचो उजो आमचे थंय बिराट कोत्तोलो. अशें जावं. सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार आमचो भावार्थ व्हडल्या ताळ्यान उच्चारुया. सत मानता देवा, सोर पोटविधार बाबा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणारा, आनी जेजू ख्रिस्ता ताच्या विलास पुता आमच्या सुना तो पोवीर आत्म्या उपकोर पिसमावलो पायर मोरी थाई जल्मलो पोस पिला तखाळ ताणे कोस कोसले तका कुर्सा चोडो तो मेलो आनी ताका निकिलो तो मेल्ले मोदे देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यातलो शिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पोटविधार देवा बापाच्या उजव्या बसलो तुई तांची बी आनी मेल्याची मनसुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्रे भक्तान सक्तार पातकांचे भक्षणे कुडीचे जीवन पण सासनाचे जिवीत आमीन. थोडी आमची प्रार्थना बावटेचे मागणे उद्देशी बापा मुखार उबारुया. आमचे पवित्र सोबे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवीत सभेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी पवीत आत्म्याच्या बोळान चलून आमकां पवीत आत्म्याच्या देण्यांनी वाडोवंक सगळो आदार दिवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या सरकारी मनशांनी पोरजेची सेवा करून गरिबांचें जिवीत होलू करूंक आनी गरजांक सदांच ताणी आदार दिवन तांची मनां उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. कश्टवतल्यां पासत हॉस्पिटलांनी आनी घरांनी जायतीं आमचीं जाणटीं आनी पिडेंत आसलेलीं वेगवेगळ्या कारणां खातीर कश्टवतात. ताणें आपल्या कश्टांत जेजूच्या कश्टांचेर नदर मारूंक देवा लागीं मागुया. आमा समेस्तां पासत देवाची भक्ती फकत वोंठांनी आमी करिना जावंक, पूण प्रितीचे सेवेच्या कोन्यांनी नवो समाज आमी बांदून हाडूंक देवा लागीं मागुया. धयळ बापा, थोडीशी प्रार्थना तुजे थंय आमी उबारल्यांत धयळायेन आनी खोनवाळ्यान ती आयकून घे मागता क्रिस्ताच्या सोमया उर्वी.
बलिदान सोर पुरार देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात भोव मोकाळ बापा तुज्या पुताचे बासवणे पोरमणे ताणें शिकयल्लें सगळें सत पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उगडापें जावं आनी ह्या योजनाचो घोट आमी दिसान दीस ओदीक वळखून तातूंत फावो ते परी वांटो घेवंक पावूं ह्या आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळ जावं भारूया सर्वेस्पोराक आमच्या भाग दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा सोर खाळी आनी सोर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जांकां तुज्या पुता कडेन एकवटून तुजी आपणायलोली भुरगीं जावच्याक तुवें दोयाळपणान आपयली तांचेर आयच्या दिसा तुवें पवित्र आत्म्याक फाटयलोय आनी असो पासकांचो घोट सपुर्नायेक पावयलोय आयच्या दिसा पवित्र आत्म्यान सगळ्या पोरसांक एका खऱ्या देवाची वळख दिली आनी एकूच भावाट उच्चारूंक मनशाच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो थाळो रचून हाडलो हे पुरी तुजी पवित्र सत्सल्मां आयली देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोर दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखत आपले हीस कोशें कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणले
हो तुम्ही सोमेस्के आता निखाया ही मुझी खोड तुमचे पासोत समोर पोंची देहस पुरी जवन सातो ताने काल्स केली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि मुळे तुम्ही सोमेस किया आणि हातले पियेया ही मोच्या रोक्ताची का नोवे आणि सासणी कोराराचे रोग पातकांचे मोक्सणे मेळच्या तुमचे भासो आणि सोमेस मुंच्या पासो ते वारो थोले हे मोच्या उगडासा कोरा बवटाचो गुटपोर गोटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्या येतो बाबा जेसूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करतो आणि हो जिविताचो मुंड आणि सोडवणीची काळस तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय आमच्या संपून गेल्ल्या पासत मागूया पूर्ण जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगा ती तिचे पोती बाग्यून झुजे बाग्यून धर्म दुता बाग्यून झुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचे जो वरवीं त्याचे जो सांगता त्याचे सुधाय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सुर पदवेदार बापा सुर मुंदनानी वैभव आमच्या सोडमंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बाबा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र तुजे राज आमकां तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संसार आमचो दिसपटो ग्रास आसा आनी आमी आमचे चुकलेले आवश्यक तशें आमचें पात्र आनी आमकां टाळ्ळें पडोवंक दिवं नाकाय
पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशान रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकलू दिन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाठाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुभेच्छा बावट्टाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेतान राजभर चलयता हे सासनाच्या सासनांक सुम्याची शांती सदाखाळ तुमचे सोबे आसूं हस्त्या तोंडान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकत कोर देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकत कोर देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक पयलें ती सगळीं आमी सुभागी मोशा जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव चोड मोग करता जेजू आनी तुका मोशा ओत्म्यांत शेबूक हांव वाशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मास रगत म्हज्यान शेबूक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका व्यंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एक वट्टा. तुजे सरशिल्लो घडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. बाबा सगळ्या देण्यांच्या दातार तुजे पवित्र सोबेक सोर्गीच्या देण्यांनी तूं भरताय तो तुवें दिल्याय ती कृपा सांबाळ आनी आमी आतांच घेतिल्ल्या आत्मीक पोसणा वरवीं पवित्र आत्मो दिसान दीस अदीक आमकां आपले अधीन घेवन आमच्या काळजांनी आपलें मोगाचें राज चलोवं आनी सोडवणीचो फळ आमचे जिणेंत वाडूं ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. देव बाब उजवाडाचो दातार ताणें जेजूच्या शिसांची मनां पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरलीं तुमकांय तो आपलो आशिर्वाद दिवं आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरूं. शिसांचेर जिबा रुपान दिश्टी पडलो तो विचित्र उजो तुमच्या काळजांतल्या सर्व वायट भस्मून उडून
आनी ती आपल्या प्रकाशान परचोळीत करूं. एकूच भावाट उचारूंक परगटूंक वेगवेगळ्यो मनशाच्यो भासो देवान एकठांय केल्यो. त्याच भावाटान तो तुमकां थीर करूं आनी ज्या बापान तुमी आतां बोरवाशान ओतरेकतात ताका रूप रूप भोगूंक तुमी पावूं. आनी सोर पदवीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवूं आनी तुमचे सोबें सदां आसूं. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. प्रचयस्थानक दर वर्सात पास्कांच्या काळार आमी तुमच्या कुटुंबांचेर आशिर्वाद घालूंक येताले, पूण ह्या वर्सात हे पिडेक लागून तुमचेशी आमकां येवंक जालें ना. आज पवित्र आत्म्यांच्या येण्याच्या परबेंतल्यान पास्कांचो काळ सोंपतलो आनी ह्या निमित्तान आयच्या दिसाक हो पास्कांचो कुटुंबाचो आशिर्वाद हें मागणें आमी आयज करता. ह्या मागण्यान तुमी बरे भाशेन वांटो घेवचो आनी मागणें सोंपल्या उपरांत जे पवित्र उदक आमी तुमकां धाडून दिलां त्या उदकाचो शिंवोर तुमी तुमच्या घरांनी मारचो. ह्या मागण्यांत आमी सगळ्यांनी शिताबेन वांटो घेवचो. शांती ह्या घोराक आनी तातूंत रावतले सोमेस्तांक. देव मंदिराचे उजवे वाटेन भायर सरतलें उदक हांवें पडयलें सर्वेस्पराक जंय, आनी जांकां हें उदक पावलें तांकां तारण मेळ्ळें आनी ती म्हणटली सर्वेस्पराक जंय. प्रार्थया. परमेश्वरा, सोद पदवेदार बापा, सासनांच्या देवा, इजिप्तांतली भायर सोदतले हेब्रावांची घोरां मेंढऱ्याच्या रोगतान माखून तुवें कास लायतल्या दुताच्या हातांतली वाटायली आनी घोडणी क्रिस्ताची आमच्या पासकांचे बोलयेची कुणां करून दवरली. तेच परी सोर्गींतच तुजो भाग्यवंत दूत आतां पाठय आनी ह्या घरांत रावतल्या सोमेस्तांक सांबाळ, घोटाय दी, राख बेट कर आनी सगळ्या वायटांतली निवार. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वीस पोर तुमचे सव्य आसूं. सोद पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमा सोमेस्तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.